हांव वैशाली शिरसाट तुमकां म्हजो माये मोगाचो येवकार। आज हांव बटाट फ्लावर घालून आनी चणे वाटाणे घालून तोंडाक तुमकां करून दाखयता। हांवें वांटप केलां म्हणजे भाजको मसालो घातला, लवंग, मिरी, जायफळ, इल्ली तिकी, खसखस, बडीशेप आनी कोथमीर नॉर्मल अशें, आनी कांदो, टोमॅटो, आलं, लसूण, थोडे 2 पाकळ्यो, इल्लोसो आल्याचो तुकडो आनी इल्ली सोय हें सगळें भाजून हांवें हें वांटप नॉर्मल आमी करता त्या प्रकारे हांवें हें वांटप केल्लें आसा। तर आतां तुमकां खबर आसा प्रत्येक फावटी हांव वांटप भाजको मसालो घालून करता। तर हें फ्लावर बटाटा आनी चणे वाटाणे हाचे तोंडाक हांव तुमकां आतां करून दाखयतां। कायल दवरिल्ली आसा, हेजे उकडिल्ले बटाटो, फ्लावर आनी चणे हे तातूंत घालता आनी इल्लें उदक ऍड करता। अर्दें कप उदक ऍड करता आनी तातूंत हो जो वांटप केल्लें आसा तें तातूंत घालता आनी सगळें मिश्रण अशें एकजीव करता आनी इल्लें उदक घालता। हें अशें एकजीव करता। हांवें हातूंत म्हगेलो भाजकोय मसालो आनी पाव चमचो गरम मसालो म्हजो घाला। कळ्ळें? आतां फक्त तातूंत इल्लें चवी पुरतें मीठ घालता आनी अशें धबधबीतशें तोंडाक करता। हें मातशें उदक मातशें कितें आसता, तोंडाक करतकूच एकदमच पातळ करूंक जायना, म्हूण मातशें उदक आटूनी मागीर गॅस बंद करता। तरेन हें फ्लावर बटाट्याचें हें पळय तोंडाक जाल्लें आसा अशे तरेन। हें पळय चडूय पातळ करूंक जायना आनी ह्या फ्लावर बटाट्याच्या तोंडाकाक इतली चव कित्याक बरी येता कारण तातूंत आमी भाजिल्लो मसालो घालता। तुमकां एकदां हांवें रेसिपीन सांगिल्लें आसा। तर ही रेसिपी तुमकां आवडली आसा जाल्यार तुमी लायक करा आनी शेअर करा। अशे तरेन हें फ्लावर बटाट्याचें तोंडाक जाल्लें आसा। तुमकां जर ही रेसिपी आवडली आसा जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा आनी योग्य तो कॉमेंट्स लिया। थँक्स फॉर वॉचिंग माय दिस व्हिडिओ।